पहिले स्किमीचे फायनान्शियल असिस्टंट फिशरमॅन जर ताळयो मारून आयच्या ह्या उपक्रमाचे आम्ही स्वागत करूया. मला दिसता नितळसाणीच्या दृष्टिकोनातल्यान हे खूप गरजेचे आशिल्ले आणि खारीवाडो हो एक असो भाग आसा जो खूप महत्वाचो आसा फिशरींच्या दृष्टिकोनातल्यान आणि थंयसर एक सुलभ शौचालय ह्यो खूप गरजेचे आशिल्ले. म्हाका दिसता हे मिनिस्टरान जेन्ना आनी डिपार्टमेंटान समजून घेतले ताच्या उपरांत हो उपक्रम आयज हांगासर लाभिल्लो आसा. टू इम्प्रूव्ह द सॅनिटेशन फॅसिलिटीज एट द खारीवाडा फिशिंग जेटी सिवेज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा लिमिटेड एज पर द रिक्वेस्ट by the Department of Fisheries तांकां हांगासर मेळटा. देव बरें करूं. फुडल्या सुवातेर हांव वयता आसतना आनी एक व्हर्च्युअल एक्सेसरीज प्रोवायड करतना खूब खोस भोगता. डिपार्टमेंटच्या वतीन ह्यो स्किम्स आनी ह्यो उपक्रम जे लाभयता आसतना ह्यो सगळ्यो स्किम्स आयज आमी सगळे जे बेनिफिशरीज आसा तांकां प्रोवायड ते नितळ दवरपा खातीर काम करतात. जोरान ताळयो जावन तांच्या खातीर हो एरोडीक तांचो भोवमान आसा आनी हो तांच्यांनी स्विकारता आसतना खरेंच खूब सेवा पकडोवच्या निमतान आयज आमी खरेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंताक तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीज श्री निलकंठ अडकराक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आयज जी गव्हर्मेंटाची स्किमी आसली आनी जी गव्हर्मेंटाची बेनिफीट आसली ते लोकांक आयज तेंचे कडेन येवन आयज गव्हर्मेंट स्वता डायरेक्टर ऑफ फिशरीज आयज लोकांकडे येवन आयज लोकांक तेजो बेनिफीट दिल्लो आसा. आयज मुद्दाम सांगतना आमच्या मुर्मा गोवान आयज आमी एक प्रोजेक्ट लॉन्च केल्लो आसा, इनॉग्रेट केल्लो आसा, जो आमचो सोलर लायटीचो 300 सोलर लायट फ्रॉम देस्तिलो टू बायणा पर्यंत आमची सँक्शन जाल्लेली आसा आनी तेजें काम आतां सुरू जातलें. तेच प्रमाणे आमचे जे नेट बायंडींग शेड आनी जे रॅम्प आसा हेवूय आमकां सँक्शन करून दिल्ले आसा ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीज. तेच प्रमाणे आमचे फिशरमॅनाक लागून जो इतल्या वर्सांसून प्रॉब्लम आसलो तांकां पार्किंग नासलें, तेंची बोटी पावसाच्या दिसांनी पार्किंग करपाक मेळना तर तांकां दुसऱ्या गांवांत व्हरून पार्क करचें पडटालें. आतां तेजे लागून अंडर WRD आमी तो फूल प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा आनी तेजो टेंडर फायनान्शियल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवलाक गेल्लो आसा. रोखडो तेजो टेंडर जावन म्हाका दिसता हेवूय काम स्टार्ट जावन हो जो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमच्या मुरगांवच्या फिशरमॅनाक मेळटलो. कित्याक हेंचेर लक्ष आयज पर्यंत इतलीं वर्सां जालीं कोणेनूच घालून नासली. आयज हे एक एक स्टेप करून ही सगळीं कामां आमी जाग्यार घालपाक लागून प्रयत्न करीत येयलेलो आसा आनी तेजे लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीजाचो आमकां टोटल सपोर्ट मेळपाक लागलेलो आसा. आनी आयज तुमी पळयतले आयज जे हिसपान गव्हर्मेंटान कितलेशे बेनिफीट आमच्या फिशरमॅनाक दिल्लेले आसा. आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचो हालींच वाडदिवस जालो, 75वी वाडदिवस ताणें सेलिब्रेट केलो आनी ताजे अंतर्गत 15 दिसांचो जो पखवाडा कार्यक्रम आशिल्लो तो ताजे अंतर्गत आज ऑनरेबल मिनिस्टर वास्को आयिल्लो आनी आज आमी पळयलें की फिशरीज डिपार्टमेंट कितले सुंदर काम तांचें चालू आसा आनी ते आज आमकां प्रत्यक्षान दिसूंक आयलें. आज खूब जाणांक ट्रान्सपॉन्डर्स दिले, खूब जाणांक आज इन्सुलेटेड बॉक्सीस दिली, खूब जाणांक आज तांचें एप्रिसिएशन केलें, ते बरें काम करता म्हणून आनी खुबशे वांटप आज हांगा ह्या निमित्तान जालें. 2 इनॉग्रेशनां जालीं, म्हणजे आमच्या वास्को जेट्टीचेर सुलभ शौचालय नाशिल्लो, सुलभ शौचालय अरावंड 77 लॅक्स म्हणून थंय सुलभ शौचालय बांदता. फ्लोटींग जेट्टी जी आमी सदांच प्रपोज करतात वास्कोच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅना खातीर ती ताजो तांणी आज सांगलें की तो DPR जर पयलीं धाडिल्लोच पूण आज गव्हर्मेंटान पसून तो लोन दिवपाक तांचे कडल्यान एप्रुवल आयिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता फुडल्या 1-2-3 म्हयन्या भितर तोय प्रोसेस जातलो आनी वास्कोची जेट्टी जातली आनी सुलभ शौचालय जातलो. ऑनरेबल मिनिस्टरान हांव SGPDAचो चेअरमॅन आसा, थंय व्हडलो फीश मार्केट होलसेल फीश मार्केट आमी केल्लो आसा, अरावंड 40 कोटी रुपया म्हणून तो केल्लो आसा, ताजें आमी इनॉग्रेशन करतात. थंय बी आमी गोवन्सा खातीर ट्रेडिशनल जे गोवन फिशरमॅन आसा, रापणकार आसा, मनशेकार आसा, सगळ्यांक म्हणजे नॉर्मली आमी चार्ज करतात ताच्याकून 50% लेस गोंयकारांक आमी बेनिफीट दिल्लें आसा की सपोज आमी 100 रुपया घेता जाल्यार 50 रुपया आमी दिवप. म्हणजे सगळ्या सायडीन गोंयकाराच्या फिशरमॅन तांकां बेनिफीट कशें मेळटलें जाल्यार तांचे लायफ जेन्ना ते दर्यान वता नाजाल्यार बिजनस वायज तांचें बरें कशें जातलें हें म्हणजे मिनिस्टर जातीन लक्ष घालून पळयल्लें आसा आनी आज प्रत्यक्षान आमी पळयलें की फिशरीज डिपार्टमेंट कितलें सुंदर काम करता.
हांव अभिनंदन करता तांचे डायरेक्टर शर्मिला मोंतेरो आनी सेक्रेटरी प्रसन्न आचार्य. म्हणजे हे सगळे एक कॉर्डिनेटेड टीम एफर्ट आसा जो आज आमकां हांगा दिसून आयलो. आनी आमी पळयलें की बायणां भितर संकल्पाच्या हातूंत पसून खुबश्यो गोश्टी जाल्यो, वास्को भितरूय खुबश्यो गोश्टी जायत आसा. तेन्ना सगळे कडेन ऑलरावंड डेव्हलपमेंट गोंयभरांत जाता आसतना हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक खरोखरच अभिनंदन करता की आज म्हणजे म्हाका दिसलें एक वरभराचो कार्यक्रम आसतलो पूण इतल्यो गोश्टी डिपार्टमेंट करता हे पसून आज आमकां कळून आयलें. तांचे खातीर तांचें अभिनंदन करता. ऑलरेडी आहा जेटी तेंच्या हितूनय आहा. आमकां तेका रिपेर करपाक आमकां परमिशन ना, रिपेर आमी करता. पूण नवी तरेन एक्सपान्शन करतले जावं ती मोडून रिनोवेट करतले जाल्यार आमकां तेंचे कडेन परमिशन जातलें. आनी रिनोवेट करतले आख्खी मोडी जाल्यार परत ती एक्टिविटी बंद जातली. म्हणून आमी ती आसा तशी रिपेर करता. प्रॉब्लम कितें आहा, 31 मे पासून फिशींग एक्टिविटी चालू आसता. गोंयांत आमच्या जून जुलय ऑगस्ट पावस भरपूर आसता. जून जुलय जाल्या उपरांत ते इजिली तशें 2 म्हयन्यान काम जायना. आनी टेंडर बीन केलो पासून जाल्यार कमीत टेंडराक बीन 15-20 दीस आसता. ते सगळ्यो फॉर्मेलिटी करून आमी आमचे तरेन आमचे पद्दतीन जास्तीत जास्त बेगीन करता. आतां कशें आहा, जावपाक जाय. जर आमचे कडेन आतां बाकीचे जेट्टी आहा जाल्यार आमी वेवस्थीत करता. टॉयलेट आसूं कितें आसूं सगळें आहा. हांगा कितें टॅक्निकल थोडो प्रॉब्लम इवन दास्तोऱ्या आनी बायणां पासून जालें जाल्यार बीच CRZ हे लागता. पूण दोगांय आमदारांनी फाटीक लागून हें डेव्हलपमेंट आयज पर्यंत इतकें पावना. आतां हेंवूय जालें, तेंचे WRDसूनय जालें, दास्तोर लायटीचेंय जालें, बिचाचेय जालें आनी आतां आमची एक्सपान्शनूय जातलें. तुमी पळयतात तुमच्या माध्यमान तुमी टॅलिकास्ट करतात की आमचे दोनूय आमदार कशे असेंब्लीन विचारता आनी शेवट मागीर म्हाज्या बरोबर आमचो मुख्यमंत्री मागीर तांकां आश्वासन दाखोवप करता. हा पळय ही पोर्ट ट्रस्टाच्या एरियेन आहा आनी तांकां ही जेट्टी आहा पळय ती पोर्ट तेंच्या हितून येता. आमी ते मात पासून काम केलें जाल्यार आमकां NOC जाय आनी NOC गावपा खातीर ती बिल्ड करूंक गावना, ती मेनटेन करूंक गावता. फिशींग एक्टिविटी मे म्हयन्यान बंद सोंपूं जाता. मागीर पावसाचे 1 म्हयनो पावस आसता आनी त्या पावसाचे थंय 1 म्हयन्यान जायना. सो आनी बॅन आसता 2 म्हयने. सो गव्हर्मेंटाक कसले लोकांनी जो पयशे जे स्पेंड करता ताका कायदे कानून फॉलो केल्या शिवाय जायना. पोस्ट ट्रॅक्टर अशें जायना. सो थंय खंय तरी खूब आनी मॉडर्न पॉयंट तेंकां वास्तवीक 400-500 वर्सां 50 वर्सांची पयलींची जेट्टी. पूण तेज्या बरोबर आमी आतां ऑलरेडी ही 44 लॅक्सांक आमी रिपेर करता वर्साच्या वर्सा करताच. आनी तेज्या बरोबर आतां एक्सपान्शनाक आमकां फ्लोटींग जेट्टीक तेंच्यांनी परमिशन दिल्या. ती फ्लोटींग जेट्टी आमी करतले. हांगा वास्को आमी कुटमण जेट्टी वाडयल्या, आतांय बांदता. वास्को आनी बेतीन जेट्टी वाडयली. जेट्टी वाडोवपाक सरकार पयशे मोडूंक शकता. फक्त कांय टॅक्निकल प्रॉब्लमा खातीर आमी खंय तरी मातशे फाटीं उरता.